तुमकां सगळ्यांक येवकार आनी सुता पुनवेची परवी. आयची आमची प्रेस आसा ती आमचो जो विरेश जो एक झंझावत तेणें दाखयलो, एसेंब्लीन झंझावत दाखयलो आनी वागा सारको फियरलेसली जे 39 जावं बाकीचे जे MLA आशिल्ले तेंचे कडेन झगडलो, तेका लागून ते कॉंग्रेच्युलेट करपा लागून ही प्रेस. हेचे पयलीं जेन्ना आमी एसेंब्लीन गेल्ले जावं आमी तयारी करताले आमची हेची फुडें सरपाची, तेन्ना खुबशे जाणां लोक आमकां म्हणटाले की तुमी कितें करतले काय म्हणून, ही पार्टी ग्रासरूटाच्यान स्टार्ट जावंक जाय आशिल्लें म्हणून तुमी, जावं तुमी पंचायत इलेक्शन पयलीं कंटेस्ट करपा जाय आशिल्लें म्हणून. पूण आयज ते सेम लोक उलयता की एकटो आमदार जर इतकें करूंक शकता जाल्यार तुमी 5, 8, 10 जाणां येत जाल्यार कितें जातलें काय म्हणून, हें सगळें पळयतलें म्हणून. विरेशान जें कितें केलें तें हेच्या पयलीं केन्नाच जावनासतलें. आमी जर तर एसेंब्ली पळयता जवळ जवळ आतां 20-25 वर्सां एसेंब्ली आमी जी पळयता तेन्ना तरी आमकां दिसना केन्नाच अशे तरेचो कोण तरी एकटो फायट करता आसतलो म्हणून. पूण हें करून दाखयलें. आयज गोंयचे प्रत्येक जे गोंयकाराक रिलेटेड इशू आसा ते इशू एसेंब्लीन वयले. हे इशू कितकीशीं वर्सां लोक चिंतूच नाशिल्ले, तेंचे विचार श्रेणी सुद्दां थंय पावनाशिल्ली की हे इशू केन्ना तरी एसेंब्लीन मांडपाक शकता म्हणून. गोंयकार कोण हेचेर डिबेट जाली, गोंयकार हो कोण आसपा जाय, कितकी वर्सांचे आसपा जाय, हेजेर जेन्ना आवाज केलो तेन्ना तुमी पळयले कशे कशे सगळे जाण रुलिंगान आशिल्ले ते खुदपा लागले थंय. जायांचो इशू थंय पावलो, नेम चेंजींग एमेंडमेंट जेचेर आयज आमचें नांव घाण जाता तेजेर विशय जालो. हें सगळें पळयतना आमकां इतकी उमेद जाताली कित्याक हे फावटी आमी प्रॉपर चॅनलान गेल्ले. फक्त विरेशूच न्ही, तेजे बरोबर जी आमची एसेंब्ली अफेर टीम आशिल्ली ती काम करताली, तेजे बरोबर आमची जो वॉर रूम आमी सेट केल्लो एसेंब्ली लागून तो काम करतालो. हें सगळें तुमी पळयतना एक वेगळो अनुभव आमकांय घेवपाक मेळ्ळो. कित्याक लोकांचो जो विश्वास खंय तरी गेल्लो की लोकांक दिसलेलें पोगो बील हें केन्नाच पास जावचें ना म्हणून, तें परत लोकां भितर आयज ते पोगो बिला बद्दल उलोवपाचें हें जाल्लें आसा, लोक तेजेर उलयता. आयज आमी जे हें कितें एक्सपिरियन्स करता तो डिफरंट एक्सपिरियन्स आसा. कित्याक जेन्ना आमी लॉबीन वयताले जावं थंयच्यान जेन्ना चलत वयताले तेन्ना रुलिंगाचे MLA सुद्दां म्हणटाले की हें एक वेगळें तुमी कितें तरी करून दाखयता म्हणून. तांकां सुद्दां खंय ना खंय तरी मनांतल्यान दिसतालें की हें वेगळें चित्र चालू आसा म्हणून, आमकां तें करपाक मेळना पूण तुमी हें करून दाखयलें म्हणून. जो आमदार एक 27-28 वर्साचो आमदार भितर वचोन ते जेणें एक जो हें केल्लो, जो एक वेगळो तरेन तेणें आयज अप्रोच दाखयलो की एसेंब्लीन हेवूय विशय येवपाक शकता म्हणून, ते तुमी पळयलें सगळ्यांनी, लोकांनी पळयल्यार लोकांक एक कॉन्फिडन्स येयला. हो कॉन्फिडन्स आनी जो लोकांनी आमचेर विश्वास दाखयला तो आमी असोच फुडें घेवन वयतले. आयज जे विशय लोकांचे जावं जेका लागून आयज लोक रस्त्यार येता ते सगळे विशय आमी हेज्याय फुडें घेतले. विरेशान फक्त एक वुमन आमचे लोकांचेच विशय घेवना, तेणें एनिमल्सांचे विशय घेतले, तेणें कितकेशेच अशे विशय आशिल्ले ते आयज पर्यंत घेयनाशिल्ले ते सगळे विशय घेतले. आयज गोंयकारांक खूब कॉन्फिडन्स येयला. जो विश्वजीत सारको मस्ती MLA जेका तोंडान कितें उलयता, कोणाक रिस्पेक्ट दिना, ते MLA ते मिनिस्टराक ओगी गेला, ते मिनिस्टराक आयज लज जाल्ली आसा. फाटलेच दिसांनी तुमी पळयल्लें की कसो तो तेजे डिपार्टमेंट आसा, हेल्थ डिपार्टमेंटान असो GMC कशी मस्ती करतालो, तो तेजो इगो खंय तरी देंवोवपाचें काम विरेशान केल्लें आसा. आनी हेज्या फुडें कोणूच म्हणचें ना की गोंयकार म्हणल्यार आळशी जावं गोंयकार म्हणल्यार कांयच करपाक शकना. हे विरेशान करून दाखयल्लें आसा. आयज प्रत्येक गोंयकार प्रावडली पळयता विरेशा कडेन, प्रत्येकाक दिसता आपूण उलयता म्हणून थंय वचून. अशे तरेन आमकां रिस्पॉन्स मेळटा. प्रत्येक जाण म्हणटा की हो जे तुमी हे फावटी केलां तें अशें चालू दवरा, आमी हे फावटी बरोबर आसतले. आनी मेन म्हणल्यार जे लोक पयलीं भिताले, जे खंय तरी फाटीं सरताले, आयज ते फियरलेसली एकामेका कडेन उलोवपाक लागल्या. ते फियरलेसली आर्जीक लागून लोकांक सांगता. आनी हे जे चेंजीस आसा लोकां भितर ते तुमकां रोखडेच पळोवपाक मेळटले. आयज म्हाजे बरोबर आसा
म्हाजो डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडेंट आमचो शैलेश नायक, तशेंच आमची वुमन विंग प्रेजिडेंट आमची देवदिता मॅडम, मागीर सावथ डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरी आमचो डेगली फर्नांडीस, आनी तसोच ST प्रेजिडेंट आमचो प्रेमानंद गावडे. हांव मागता बाब शैलेशा कडेन की मुखाल्ली जी प्रेस आसा तेंच्या फुडें व्हरची. सगळ्या येवकार. सो म्हाका शिरोडा मतदारसंघ लागता, तसोच फोंडा तालुका आनी सालसेत. सो हेंचे वतीन आमचो जो गोंयकाराचो आवाज, गोंयकाराचो विश्वास बाब विरेश बोरकर, जेणे प्रत्येक इश्यू जावं ते पोगो बील, जावं म्हादयचो इश्यू, जावं टॅक्सीचो, जावं अनएम्प्लॉयमेंट रेशो, कितले गोंयाचे भुरगीं बेकार आसात तेजेर डिस्कशन केलें, जावं वेगवेगळे आमचे जे लोकल वेंडर आसात तांकां कशें प्रोटेक्ट करपाचें, जावं डिपार्टमेंटाचे खुबशे इश्यू तेणी थंय डिस्कस केले. सो तुका मनकाजांतल्यान देव बरो कर म्हणटा, कित्याक हेजे पयलू जशें बाब विश्वेशान सांगलां, आमी एसेंब्ली पळयता, असो आवाज जे गोंयकारां लागून केन्ना आवाज आमी एसेंब्ली पळोवना. आयज प्रत्येक लोक सांगता, विदेशा फुड्यान वयता, डिस्कस करता, आनी ते इश्यू आयज थंय एसेंब्ली डिस्कस जाता आनी तेजे फुडें एक्शन जाता. सो लोकां कडेन मागता एक जावया आमी आनी आमचें माणकुलें गोंय आसा हें प्रोटेक्ट करुया. परत एकदां आमचो आमदार, गोंयकाराचो आमदार बाब विरेश बोरकर, तुका मनकाजांतल्यान देव बरो कर म्हणटा आनी कॉंग्रेच्युलेट आनी तुका ब्लेसिंग्स दिता. सगळ्यांक देव बरो करूं. आज आमकां एकदम व्हड खुशालकाय भोगता, कित्याक आमी आज आमगेला RGP MLA चोड मोगाचो विरेश बोरकाराक कॉंग्रेच्युलेट करूंक जमलें. आनी तेका जायते जाण भुरगे जावं तेका बोस एसेंब्लीन भुरगो म्हूण पाचारताले, पूण भुरग्याक एक्सपिरियन्स आहले. तो डे वानासून पोगो हो आमचो विजन घेवन भोंवलो, येराबारांनी भोंवलो, एक एक घरांनी तो मेळ्ळो, सगळे लोकां तो मेळ्ळो आनी तेंगेले कोश, तेंगेले इश्यू आनी तेंगे कितें मन आहा ते तेणें जाण गेले. हें एकदम गरजेचें. आनी तें कळ्ळें की गोंयकार खरेंच भितरल्यान रडटा आनी तेंक तरी कोण आवाज ना, आपूण एक आवाज जावचो अशें तेजे मनान तेणें गायलें. आनी तोच आवाज जो तेणें मनान घातलेलो तो तेका देवान आज शांती पावयलो आनी तो एसेंब्ली उब जालो. आनी एसेंब्लीन थिंगसान तें बंद जालें ना. जें तेणें पयलीं दिसासून काम घेतलें तें आज मेरेन तो करता आनी आपणाचें रिपोर्टींग जाता, सगळें बरे भाशेन ऑनेस्टली तो करता म्हण तेका एकदम देव बरें करूं म्हणटा. आनी दुसरें म्हणल्यार तेणें कसले इश्यू घेयले, जावं व्हडलें लँड प्रोटेक्शन जावं काय कन्जर्वेशन जावं पोगो बील जावं, ते सगळे इश्यू धरूनय बी बारीक इश्यू जे जावं मिठाची होगरां जी एक तेंपा मरोन गेल्लीं, कोणाक खबर ना लोकांक, वो केसलोय जावं जायांचो वो, मागीर आमची माटोळी जी गणेश चतुर्थी आमकां जाय पडटा. आतां माटोळी जायते फाटी लोक सोदपा भोंवता, रानांनी भोंवता, तांकां मेळना, ते कितलो डिमांड आसता जेन्ना गणेश चतुर्थी जाता तेन्नाय बी. सो असले इश्यूज तेणें घेतले, जे इश्यूज मरोन गेल्ले, तेणें ताका जीव दिलो ते इश्यूजान. आनी हेकाच लागून आमी ताका देव बरें करूं म्हणटा. आनी तो ताका पॉलिटिकल बॅकींग ना, कांयच बॅकींग ना पॉलिटिकल, कोणूच तेजो पॉलिटिक्सान ना, एक निवड भुरगो तो. आनी देखून हांव एज अ RGP विमन्स विंग प्रेजिडेंट ताका नंबर 1 पोजिशन दिता, कित्याक इतले ब्रेवली लायक अ लायन ही फॉट. सो हांव ताका देखूनच नंबर 1 पोजिशन फावो अशें म्हाका दिसता, कित्याक तो जेन्ना MLA जाल्लो ते दिसांतल्यान ते आज मेरेन तो फायट करीत येता. आनी इतली इश्यूज घेता की डिपार्टमेंट्सां वचून घार रावना AC बसून, आपूण ते डिपार्टमेंट डायरेक्टरांक वो ते कोण आसा ते सगळे ऑफिशियल्स तांकां पर्सनली वचून मेळून ते आपूण फायल उबारता, घालता, आपूण एंट्री दिता. सो इतली तो काम करता आनी म्हणूनच ताका मुगेलें नंबर 1 पोजिशन फावो अशें म्हाका दिसता. सो तो एक्सपिरियन्स जाला ताका, कित्याक तो 15 वर्सां 20 वर्सां MLA ना, तो फर्स्ट टायम MLA, पूण ताका हांव म्हणटा चड एक्सपिरियन्स आहा हेरा कोण जे 5 टायम्स 6 टायम्स टर्म्स घेवन आहा तेज्याकून चड ताका चड हें आसा. आनी ताका भुरगो म्हणपाक फावना, कित्याक ताका गिन्यान बरें आहा आनी लोकांचे एक्सपिरियन्स डावन टू अर्थ तो भोंवला तेंचे मदें आनी तेंचे सगळें ताका खबर आसा. देखूनच कॉंग्रेच्युलेशन्स विरेश.
येवकार तुमकां सगळ्यांक आयज आमी हिंगा आसात विश करपाक आमच्या नीज गोंयकारांचो आमदार बाब विरेश बोरकर. हे विरेश बोरकरान आयज असेंब्ली हालयली आनी तो जावन आसा एक फ्रिडम फायटराचें रगत. आयज आमचे आंगाची लॉ उबी जातात जेन्ना तो असेंब्लीन झगडटा तेन्ना आमी नियाळी करून चिंतल्यारूय जाता लायक फ्रिडम फायटर कितको झगडटाले ते गोंयचे पासून. सो तें एक रगत आनी आयज आमचे जायते गांवभाव जावं आमचे वोटर हे 92,000+ वोटर आमचे आय ते आज व्हडले क्वेश्चन कॉलर वयर काडून आयज आमकां मेसेज्यो पाठयतात, फोन कॉल्स करतात. कितें रे बाबा विरेशान सारको केलो उजो म्हणून. जो विश्वजीत राणे एक टायमार म्हणटालो तुमी तुमचे सीट हे तुमी येयात असेंब्ली येयात पोगो बील टेबल करात आनी आयज तें बील तुमी जाणाय मनसून असेंब्लीक तें टेबल जालें आनी हांव विरेशाक आनी एक वालोर दितां कित्याक तें बील तें विरेशान आचपा जाय आसलोलें तें बाब चीफ मिनिस्टरान प्रमोद सावंतान आचून दाखयलें. हॅट्स ऑफ टू यू विरेश बोरकर. जें तुवें आचपाचें आसलोलें तें चीफ मिनिस्टर प्रमोदानी तेणें आचिल्लें म्हूण तें डिफायन केलें म्हूण गोंयकार कोण तो. सो मागता सगळ्या लोकांताय तुमी आमचेर विश्वास दवरचो आनी आमी आमचें उतर केन्नाच सोकला पडोवन दिवचें न्हय. आनी बाब विरेशी हेच असेंब्ली न्हू आनी हेच्या फुडें सदांच आवाज करतलो आनी आमी ताका आमचो जाता तितलो आदार आनी तेंको दितले. हें आमचें गोंय राखपाक आनी सांबाळपाक जे जायते मुद्दे आतां आमचे बाय देवदितान बाब विश्वेशान बाब शैलेशान सांगले आनी मुखार तुमकां बाब मनोज परबूय सांगतलो आनी प्रेमानंद भाऊय सांगतलो. तितूंतले 2 मुद्दे सारके हे गोंयकारांक सांबाळपाचे मुद्दे जे पोगो बील आनी दुसरें म्हणल्यार लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील. ही दोनी गोंय सांबाळपाचीं बिलां तुम जाणाय आनी तुमचे थंय मागता हेज्या फुडें आमी हें घेवन मुखार वयतले झगडले आनी आमकां तुमचो धीर आदार आनी सांगात जाय. नीज गोंयकारां मागता चिंतात हें कोसळून वेतेलें गोंय आमी आमच्या भुरग्यां पासत आमचे फुडगे पिळगे पासत ही आमी सांबाळून दवरया. नाजाल्यार आमी गोंयकार आहाय ते हिंगा मायनॉरिटी जातले काबार, कोंकणी भासूय काबार, गोंयाय काबार, आमगे आयडेंटिटी काबार आनी मागीर गोवा आहा तें गोवापुरी जावपाक शकता. सो हांव आमच्या आमदाराक विरेश बोरकराक थँक्यू म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा आनी कॉंग्रेच्युलेशनूय म्हणटा जे भाशेन तेणें तेगेले परफॉर्मन्स ते असेंब्लीक दाखयले म्हणून. देव बरें करूं बाब विरेश बोरकर आनी कॉंग्रेच्युलेशन. नमस्कार सगळ्यांक. आज रक्षाबंधनाची परबी आसा, बरो दीस आसा सगळ्या भाव भयणांक एक उमेदीचो दीस. तसोच आज एक वर्ल्ड ट्रायबल डे आसा आनी आज खास करून आमी हांगा जमल्यात आमचो लाडको MLA RGP पार्टीचो विरेश बाब हेणी जो आवाज काडला असेंब्लीन तेका आमी कॉंग्रेच्युलेट करपाक लागून आज आमी हे प्रेस घेतलेले आसा. आनी खास करून ट्रायबलाचो विशय जो विरेशान उचलून धरला म्हणजे असेंब्लीन सुद्दां ताणें उचलून धरला जावं फाटीं मोर्चा जाल्लो आमचो पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो त्या मोर्चाक सुद्दां तेणें एक्टीव पार्टिसिपेशन दाखोवन आज खंय तरी ट्रायबलाचो विशय तेणें उचलून धरलेलो. आनी अशे ज्वालंत विशय आसा गोंयभरांत जे पेडणे साकून काणकोण पर्यंत जावं वास्को ते मोले पर्यंत हे चारूय सायडीनी गोंयांत गोंयकाराचे विशय अशे ज्वालंत विशय आसा. तेतूंतले ज्वालंत विशय तितले थोडे विशय विरेश बाबान आज पर्यंत मांडल्यात आनी तरी आसतना विशय खूब आसात गोंयांत आनी गोंयकार खंय तरी उपेक्षीत आसात हे खंय तरी विशय सॉर्ट आवट करपाक.
तेका लागून हांव सगळे गोंयकारा कडेन मागतां जे विरेश बाबान जे आज प्रश्न मांडल्यात आपले धडाडीपणां दाखोवन, तेन्ना तुमी सगळे लोक गोंयकार जावन आमी सगळे एकवट रावन जी RGP पार्टी आसा तेका खंय तरी सपोर्ट करपाची गरज आसा आनी आमचें जें माणकुलें गोंय आसा तें गोंयकारपणाचें अस्तित्व आमी राखून दवरपाक आयच्या टायमार तरी गरज आसा. इतलेंच आयचे घडये हांव सांगतां. देव बरें करूं. सगळ्यांक रक्षाबंधनाची हुनुनीत परबी. आतां आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आहा तेंच्यांनी तुमकां ब्रीफ केल्लेच आहा, विरेशाक कॉंग्रेच्युलेट केल्लेच आसा. एज अ प्रेजिडंट हांवूय विरेशाक आमच्या आमदाराक कॉंग्रेच्युलेट करता की तेणे जे परफॉर्मन्स आयज दिले हेका लागून आमच्या पार्टीचें नांव आनी आमच्या पार्टीचो फ्लॅग हो खूब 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 वयर चडलेलो आसा. जशें सगळ्यांनी सांगलें, डेगलीन सांगलें की आमकां कितलेशेच लोकांचे फोन येतात, मेसेजीस येतात, लोक कॉंग्रेच्युलेट करता. म्हाका पर्सनली कितलेशेच फोन आनी मेसेजी येता, विरेशाक सांग, बरो काम करता, अशेंच काम करीत राव आनी आमकां फुडले फावट RG जाय, ही उतरां आमकां आयकपाक येता. आफ्टर लोकसभा इलेक्शन एक सेटबॅक मेळोन जे आमी शिकले आनी ते शिकून आमी जो परफॉर्मन्स आमच्या आमदारान जो एसेंब्लीन दिलो हो खरोच एक RG खातीर, आमच्या पक्षा खातीर एक कमबॅक आसलो. आनी हो कमबॅक इतलो स्ट्रॉंग आसलो की जे लोक RGच्यान पयस वयताले ना, जे लोक RGच्या अगेन्स्ट आसले, आयज तेच RG म्हणून आपल्या तोंडान RGचो जप करीत आसात. सगळे कडेन सांगत आसा की ह्या फावटी RGच जाय, फुडले फावट फक्त आमकां RGच हाडपाक जाय म्हणून. सगळे इतलेच उलयता की एक आमदार जर हें करपाक शकता जाल्यार 3 ते 4 जर असले जाल्यार कितें जाता आसलें. आयज कितल्याशा मिनिस्टरांक लीव घेवन घरा रावचें पडटलें आसलें. ही उतरां लोक आयज उलयता. एक आमदार नाल्यार एक एसेंब्ली, जेन्ना एक आमदार एसेंब्लीची तयारी करता तेन्ना तेच्या फाटल्यान एक टीम आसता, एक टीम आसता जी काम करता. आनी आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीची जी टीम आसा हे सगळे आमचे रेव्होल्युशनरीजूच आसा. आमी कोणाक भायल्यान हायर करिना, खंयची एजन्सी हायर करिना, जाल्यार पार्टी भायले कोण आमकां येवन हांगा तितले आमकां मेंटरशीप नाल्यार गायडन्स आसता जाल्यार एसेंब्लीक ते आमकां मेळना. म्हणून आमकांच शिकचें पडटा, आमकांच अभ्यास करचो पडटा, आमदाराक आमच्या ट्रेन करचो पडटा. आमदार आमच्या वांगडा बसून अभ्यास करता आनी हें करून आमची एसेंब्ली जे सेशन आसा पळय तें पार पडटा. ह्या फावटी आमची जी एसेंब्ली अफेराची टीम आसली हांव तेंकां आनी एकदां तेंकां कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता, कित्याक तेंचे जे एफर्ट्स आसले ह्या एफर्ट्सांक लागूनूय आयज जे विरेशाचे परफॉर्मन्स जाला पळय ते इतले बरें जाल्लें आहा. एसेंब्ली जावच्या पयलीं 1 म्हयनो पयलीं क्वेश्चन LAQ घालपाक चालू जाता आनी तेच्या पयलीं आपल्या गांवांत आपल्या वाठारांत जे इश्यूज आसा ते इश्यूज अंडरस्टँड करून तेचे क्वेश्चन ड्राफ्ट करून ते LAQ विरेशाच्या पोर्टलाचेर घालपाक हेका लागून खुबशे भुरगे आमचे बॅकग्रावंडान काम करता. हांव हितून कॉंग्रेच्युलेट करता आमचो लिसिओ बाब जो विरेयाचो PS आसा, जो कंटिन्युअसली हे क्वेश्चन जे आसता पळय ते अपलोड करप, भुरग्यां कडल्यान क्वेश्चन घेवप, ते ड्राफ्ट करप, रिड्राफ्ट करप, हे सगळें काम तेणी केल्लें आसा आनी एवरी एसेंब्लीक तोच करता. सो तेकाय कॉंग्रेच्युलेट करता. मागीर आमची जी असेंब्ली अफेराची टीम आसा भितर आमचो अजय खोलकर आसा, मागीर विश्वेश नायक आसा, नीरज धामस्कर आसा, अनीश नायक आसा, प्रेमानंद गावडे आसा, मागीर आमचो देवदिता मॅडम आसा, मागीर शैलेश नायक आसा आनी सुदेश बेतकीकर आसा. हे जे आनी डेगली फर्नांडीस आसा, हे जे भुरगे आमचे नॉन स्टॉप क्वेश्चन आन्सर ड्राफ्ट करताले, एक इश्यू विरेशा मेरेन पावयताले, तेंच्या कॉन्स्टिट्युन्सी तेंच्या वाठारांतले जे इश्यू आहा ते विरेशा कडेन येवन डिस्कस करताले, विरेशाक एक्सप्लेन करताले, विरेशा वांगडा बसताले. सो ह्या सगळ्यांची जी मेहनत आसा पळय ह्या मेहनतीक लागून आयज जे आमचे एसेंब्ली सेशन जे जाला इट्स अ टीम वर्क. आनी हेच रेव्होल्युशनरी गोवन जेन्ना आमी फॅमिली म्हणटा हांगा कोणाच्याच मनान म्हाका बद्दल एक जेलसी नासता की विरेश वयर चल्लो जाल्यार आमी कमी जातले नाल्यार आनी कोण तरी कमी जातले, आमकांय थंय पोजिशन जाय आसलें, हें ना.
आमचे जे पोजिशनाचेर आमचो MLA आसा ताका कसो वयर काडप हेच आमचें ध्येय आसता आनी हेच ध्येयान हेच मिशन घेवन आमचे भुरगे काम करता. सो जे रेव्होल्युशनरिजांचे हेच्या पयलीं लोक फकाणां मारताले ते कितें करतले, हेंच्या कडेन कितें जातलें, भुरगेपणां इनमॅच्युअर, आयज तेच भुरग्यांच्या टिमीन आनी तेच भुरग्यांच्या MLAन आख्ख्या गोंयांत दाखोवन दिलें की MLA आसपाक जाय जाल्यार कोणा भशेन आसपाक जाय. जे इतलीं वर्सां चित्र लोकांक पळोवपाक मेळनासलें तें चित्र विरेशान एसेंब्लीन दाखयलें. एसेंब्लीची पावर कितें, एसेंब्ली कितें आनी एसेंब्ली कितें आसपाक जाय हें विरेशान थंय दाखोवन दिलें. थंय वचोन एकटो आमदार ते 33 जाणांच्या फुड्यान रावन थंयच्यान थंयसर उलोवप आनी तांकां हेडोन घेवप ही सादी गजाल न्हू. खुबश्या जाणांचे पांय पासून थंय कडकडटाले, पूण एकटो आमदार थंय वचोन सपोर्ट नासतना, तो सपोर्ट मागीर जनरेट जालो पूण सपोर्ट नासतना एकला चलो म्हणून थंय एसेंब्लीन उबो रावन ते विशय मांडप, तेजेर अभ्यास करप, तेजें प्रेजेंटेशन करप इट्स नॉट अ स्मॉल थिंग. एक बारीक गजाल न्हू ती. ते जर तुम्ही जेन्ना लोक पळयता तुमीच विचार करा, जर तुमकां कोणा फुड्यान भाशण दिवपाक सांगलें ना उलोवपाक सांगलें जाल्यार तुमचें कितें जाता, ते हार्टबीट वाडटा, पांय कडकडटा, हातपांय कडकडटा. हें जेन्ना जाता तेन्ना एक आमदार अशें परफॉर्मन्स दिता बॅकींग नासतना, तेन्ना खरोच ताका एक सॅल्यूट आमी मारपाक जाय आनी आमी मारता. आमी खूब प्रावड आसा आमच्या आमदाराच्या आमच्या एसेंब्लीच्या परफॉर्मन्साचेर. आनी सेकंड मोस्ट इम्पॉर्टंट जे टीम आमच्या खातीर जी काम करताली, जी बॅक एंडान काम करताली ती म्हटल्यार आमची सोशल मिडिया टीम. ज्या सोशल मिडिया टिमीक लागून ही आमची भुरग्यांची टीम आसा. मॅक्झिमम एज म्हाका दिसता आमच्या भुरग्यांची सोशल मिडिया टिमीची आसतली 24 to 25. जे भुरग्यांक विश्वजीत राणे हेच्या पयलीं म्हणटालो 18-20 वर्सांचे भुरगे नाल्यार तेल लायत गेले, आयज त्याच एजीच्या भुरग्यांनी आमची सोशल मिडिया ही सांबाळून सकाळी ते रात मेरेन एसेंब्ली सोंपोवन जो कंटेंट विरेश उलयता तेचे व्हिडियोज कट करपाचे, तेचे पोस्टर्स करपाचे, तो कितें उलयला तेचो कंटेंट क्रिएट करपाचो, तेचे पोस्टर्स करून आउट करपाचे, शेअर करपाचे, व्हिडियो एडिट करपाचे, रील करपाचे, पोस्टिंग करपाचे, सगळें काम ह्या 4-5 जाणांच्या टिमीन, फक्त 4-5 जाणांची टीम. हेका लागून आमच्या कडेन व्हडलो वॉर रूम ना, व्हडलें हें ना. ह्याच ऑफिसांच्या नाल्यार घरा बसून थोडे भुरगे काम करतात, वर्क फ्रॉम होम करतात. आयज त्या भुरग्यांक लागून आयज विरेशान जे एसेंब्लीन उलयलां आनी जें काम केलां तें गोंयच्या प्रत्येक मोबायलाचेर नाल्यार प्रत्येक स्मार्ट टिवीचेर पावल्लें आसा, नाल्यार ह्या लोकां मेरेन तें पावल्लें आसा. आनी हें पावोवपाक ह्या सोशल मिडियाच्या टीमीन आमच्या भरपूर काम केलां. सो त्या भुरग्यांक आमी थँक्यू म्हणटा, कॉंग्रेच्युलेट करता, वालोर दिता. आमी तांकां हेंच सांगलेलें की आमची जर सोशल मिडिया टीम आसतली, कित्याक 2022 पयलीं आमची एक टीम आसली आनी मागीर आतां त्या नंतर आमकां एक गॅप कशें पडलेलें, ती परती रिकॉन्स्टिट्यूट करून परती ती टीम करून हें परफॉर्मन्स दिवप. आयज जर तुमी पळयत खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीची तुमी पेज जेंच्या कडेन हजारांनी करोड, 100-200 करोडांची तेंचे फंड्स आसात, तेंच्या कडेन रिसोर्सीस आसात, बरे एडिटर्स आसात, कंटेंट क्रिएटर्स आसात, कंटेंट रायटर्स आसात. पूण आयज जर तुमी पळयत आमची पेजीस आनी दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांचे जर तुमी पेजीस पळयत जाल्यार तुमकां डिफरन्स कळटलो की हांगा जीव ओतून आपलें तन मन धन सगळें लावन त्या भुरग्यांनी तें काम केल्लें आनी खरेंच त्या भुरग्यांक वालोर. आनी सगळ्यात इम्पॉर्टंट गजाल ती म्हटल्यार जे लोक आमकां तेंको दितात, फोन मारून मेसेजीस करतात, इश्यूज आमच्या मेरेन पावयता, आमकां आशिर्वाद दिता, ते लोकांक आमी सगळ्या लोकांक कॉंग्रेच्युलेट करता की आयज ही जे विन जाल्यात नाजाल्यार हे जे परफॉर्मन्स जाल्यात तुमकां लागून जालें आनी तुमचे परफॉर्मन्स. हो आमदार तुमचो, हो आमदार फक्त आमी आमचो म्हणना, हो सगळ्या गोंयकारांचो आमदार आसा आनी ह्या गोंयकारांच्या आमदारान परफॉर्मन्स दिल्ले आसा. तेणी भरपूर विशय विरेशान ह्या एसेंब्लीन घेतलेले आसा. जर आमी स्टार्ट करीत जाल्यार पोगो, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील, नाजाल्यार रेझोल्युशन आमी ह्या फावटी घातलें. गेल्या फावटी आमी बील घातलेलें 2022 ते बील तेंच्यांनी अभ्यासान दवरलें, ते भायर मारूंक ना. तेका लागून आमी ह्या फावटी डेफिनेशन मागलें, गोंयकार कोण आसपाक जाय, तें रेझोल्युशन आमी घातलें. तें रेझोल्युशन जेन्ना घातलें तेन्ना तुमी पळयलें विरेशाक कसो शटअप केलो, विरेशाक कसो बंद केलो, विरेशाक कसो भायर काडलो. पूण हें करच्या पयलीं जी बरी गजाल जाली म्हटल्यार गोंयचो सीएम जो प्रमोद सावंत आसा तेणी स्वता एक्सेप्ट केलें की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हो कोड तेणी नोटरीज एक्टांतलो जो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाचो जे डेफिनेशन आसा तें वाचून दाखयलें. तेणी सांगलें की 1961 हेच्या पयलीं 28 डिसेंबर 1961 हेच्या पयलीं कोणाचे पेरंट्स आसले गोंयांत रावताले, जे ग्रँड पेरंट्स रावताले नाजाल्यार जे लोक गोंयांत रावताले आनी तेंची जी फॅमिलीज फुडें आसा तांकांच आमी गोंयकार म्हणटा, हें तेणी मान्य केलें. पूण तेणें तें रेझोल्युशन पास करूंक ना. हें मान्य करपूच म्हणजे हें आमचें जैत आसा, हें आमचें ही वीन आसा. एक पयलो स्टेप आमी, पयलो पडाव आसा तो आमी जिखलेलो आसा. गोंयकार कोण हे एसेंब्लीन ठरलेले आसा आनी सीएमान सांगलां की हो कायदो ऑलरेडी एक्झिस्ट करता म्हणून. जे आमदार
ह्याच BJPचे नाल्यार ऑपोजिशन जे आमचे फकाणां मारताले एंटी कॉन्स्टिट्युशनल एंटी नॅशनल म्हणटाले त्या सगळ्यांक पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन एक्सेप्ट करचें पडलें. फक्त ते रेजोल्युशन पास जावंक ना. ते 100% एक दीस येतलो जेन्ना हे रेजोल्युशन आनी हे बील आसा ते पास जातले. आयज जर तुमी पळयत जे ऑपोजिशनाचे आमदार आसा तेंच्या तोंडांच्यान पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन आनी पोगो येता. जे इमेजीन करा की ज्या पॉलिटिकल पार्टीची 7 वर्सां पयलीं आमचो एक धाकटोसो एक ग्रूप म्हणून जेन्ना चालू जाल्ले एक सोसायटी म्हणून चालू जाल्ली आनी आयज तो पॉलिटिकल पार्टी जाली आनी तेजें विजन आसलें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन आनी ज्या पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाची फकाणां सगळे जाण मारताले आयज त्याच आमदारांक त्याच ऑपोजिशनाक आयज पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हे आपल्या तोंडान सांगचें पडटा आनी एसेंब्लीन मांडचें पडटा. हेच्या वयल्यान लोकांनी विचार करपाक जाय की आरजी नाल्यार खंयचोय पक्ष नाल्यार खंयचोय मनीस जेन्ना सत्याच्या मार्गाचेर चलता जेन्ना तो शिकोवन उलयता जेन्ना तो कायदो उलयता तेका कितें तरी बॅकींग आसता तेज्या फाटल्यान सायन्स आसता तेज्या फाटल्यान वाचन आसता तेज्या फाटल्यान कायद्याची नॉलेज आसता. हेच घेवन आमी फुडें गेल्ले. आमी पिशेन आसले पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील ड्राफ्ट करपाक. आमी पिशेन आसले पोगो कितें हे घेवन जी चळवळ फुडें व्हरपाक. हे आमकां खबर आसा की हे कॉन्स्टिट्युशनल आसा म्हणून आनी हे ह्या फावटीचे एसेंब्लीन प्रूव जालें की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन इज कॉन्स्टिट्युशनल आणि पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हे बिल एसेंब्लीन पास जावपाक शकता हे एक्चुअली प्रूव जाल्लें आसा. सो हे पास करपाचें काम रेव्होल्युशनरी गोवन्स एक ना एक दीस ह्या एसेंब्लीन 100% करतली. मागीर दुसरो आसा विशय तो नेम चेंजाचो विशय. नेम चेंज जे आयज गोंयान नेम चेंज करता. विदेशान नांवां वाचून दाखयली कशें नांवां चेंज जातात कशें गोंयकारांची आयडेंटिटी घेता तेचेर तो उलयलो. मागीर ST रिजर्वेशन जशें भाऊन सांगलें ST रिजर्वेशनाचे जे दीस तो उलयलो ज्या दिसा सीएमा वांगडा तेजे क्वेश्चन आन्सर जाले बरी व्हडली डिबेट जाली तेन्ना तेणी एक्चुअली सीएमाक चॅकमेट केल्लो. सीएमाक आन्सर दिवचें पडलें आनी त्याच दिसा सांजचे सकाळच्या सेशनाक 12:30 पयलीं ते क्वेश्चन आन्सर जेन्ना सेशन जालो क्वेश्चन सेशन जाल्या उपरांत मागीर म्हाका दिसता 2 की 3 तरी लोकसभेन हे बील पास जालें. ही एक आमची एक विक्ट्री आसा. हेका लागूनय विरेशाक आमी कॉंग्रॅच्युलेट करता. मागीर अशे कितलेशेच विशय आसा ते मागीर लोकल कॉन्ट्रॅक्टराचे विशय जावं नाजाल्यार मागीर जायेकारांचे विशय जावं ते विरेशान थंय मांडले. मागीर आमची जी 85 वर्साची एक आंटी जी माय आसा ते मायची प्रॉपर्टी मायग्रंटांनी खाल्ली तो विशय जावं नाजाल्यार आमचो जुंया वयलो ब्रीज जावं नाजाल्यार सगळ्यान इम्पॉर्टंट जे आयज रोड वायडनिंगाक लागून सगळ्या लोकांक गोंयच्या लोकांक आयज शॉपांक लागून नोटीसी येयला. रस्ते वाडयतले 20 मीटर 25 मीटर 30 मीटर करून तेंची घरां आनी रस्ते मोडपाचो जो विशय आसा तो विशय तेणी आमच्या एसेंब्लीन काडलो. मागीर चिमलाचो लँड स्कॅम जो गव्हर्मेंट लँड 50,000 स्क्वेअर मिटर गव्हर्मेंट लँड आयज हो सरकार तांकां लिगल करून दिता आनी हो कायदो तेंच्यांनी केला तेच्या अगेन्स्ट आवाज विदेशान काडलो. मागीर कॉमनदाद बिलाचेर तेणी सांगलें की कशें जुवारी नगर टाकीवाडा म्हापसाची फुकट नगरी चिमला हे सगळे इंदिरानगर साईनगर ही सगळी नगरां आसा ती कशी हो सरकार लिगल करपाक सोदता. तेका लागून सरकारान जो कायदो काडला कॉमनदाद लँडाचो तो फक्त गोंयकारांकूच आसपाक जाय आनी गोंय 15 वर्सां रेजिडन्सान तुमी सगळ्यांक तो लिगल करतले हेजेर तेणी विरोध केलो. म्हादयचेर तो उलयलो. अशे कितलेशेच विशय आसा. मागीर तेणी कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफाचेर उलयलो. मागीर टिचरींचेर तो उलयलो. मागीर माटोळेचेर तो उलयलो. मागीर म्हापसाच्या फुलाकारांचेर तो उलयलो. अशे कितलेशे विशय तो उलयले. कितलीशी कॉलिंग एटेन्शनाक घातली. मागीर ती प्रायवेट युनिवर्सिटीचे कॉलिंग एटेन्शन जावं नाजाल्यार गोवा युनिवर्सिटीचे कॉलिंग एटेन्शन जावं नाजाल्यार मागीर ते स्विगी बीन जे करतात आनी जे भायले लोक हांगा येतात तेचे कॉलिंग एटेन्शन जावं हे सगळ्या विशयांचेर विरेश उलयलो. आनी स्टार्टिंगूच पयलेच दीस जेन्ना तो बजेटाचेर उलयलो बजेटाचेर सेशनाचेर जेन्ना तो बजेटाचे जेन्ना स्पीच केलें त्या स्पिचान विरेशान दाखोवन दिलें की आमचो आमदार आसा आनी विरेश जो आसा हो अभ्यास करून उलयता आनी अभ्यास करून आपले विशय मांडटा. त्या दिसा तेणी दाखोवन दिलें की हे जे बजेट आसा सीएमाचे जे माटोळी बजेट जो म्हणटा ते माटोळी बजेट कितले फेक आसा ते माटोळी बजेट जे आसा ते कितले फेक आसा हे तेणी दाखोवन दिलें. तेणी दाखोवन दिलें की कशे डिपार्टमेंटाचे जे हे आसता फंड्स आसता ते अंडर युटिलायज उरता. कशे थंयसर हजारांनी करोड तुमी बजेट करता 25-26 हजार कोटीचे तुमी बजेट करता आनी तुमी यूज करतात फक्त 17-18 हजार कोटी म्हणजे बाकीचे 30 to 40% बजेट आहा तुमी अंडर युटिलायज करता ना तुम्ही सेव्हिंग करता आनी लोकांचे जे रायट्स आसा ते तुम्ही लोकांक डिप्रॉय करता. हे सगळे हेचेर तो विरेश उलयलो. आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट जे आमचे नंदकुमार कामत जो सायंटिस्ट आसा जेणे एक पेपर रिसर्च केल्लो जो आपले PhD स्टुडंटांक घेवन की आमच्या मायनींग जो ओर आसा भितर गोंयान आमच्या त्या मायनींग ओरान गोल्ड मेळटा म्हणून ट्रेसीस ऑफ गोल्ड आसा तो गोल्डाचो विशय तेणी मांडलो आनी सीएमा कडल्यान अश्युरन्स घेतले की हेचेर अभ्यास जातलो आनी हेचेर स्टडी जातली म्हणून. मागीर नेवऱ्याचो TCBचो विशय जावं नाजाल्यार गोंयच्या TCBचो विशय जावं जेन्ना
विश्वजीत राण्यान सांगलें की आपूण TCBचेर आन्सर दिवचो ना म्हणून, तेन्ना ताका धारेर धरून CMA कडल्यान अश्युरन्स घेवन तेणें TCBचेर आन्सर दिवपाक ह्या विश्वजीत राण्याक लायलो. जो विश्वजीत राणे आमकां ते उजो गेलो तेल लायत म्हणटालो, जो 18-20 वर्साच्या भुरग्यांची फकाणां करतालो, आयज त्याच भुरग्यान एका एसेंब्लीन घाम काडलो, एका पिसो केलो, एका हेची तकली मॅड केली आनी तो कितें उलयतालो तो तेकाच खबर नासली. एक 32 वर्साचो आमदार ह्या एक्सपिरियन्स मिनिस्टराक एक घाम काडटा, ही हेका लागून विरेशाक स्पेशल आमी कॉंग्रेच्युलेट करता. मागीर जे CMAचे पोर्टफोलियो आसले त्या पोर्टफोलियोन कशें CM कसो फाटी पडला, जशें आमचे क्रायम्स वाडला, एज्युकेशनान कशें आमी फाटी आसा, आमचे स्कील गॅप कशें आसा, हे सगळे विरेशान आंकडे मांडून तेणी दाखोवन दिले. आनी एक पयरच्या दिसा तेणी एक इम्पॉर्टंट विशय उलयलो तो म्हणल्यार WRDच्या दिसा. WRD दिसा तेणी दाखोवन दिले की गोंयचे उदक हे कशें कमी आसा आनी कितले लाख करोड उदक आमच्या गोंयांक शॉर्टफॉल आसा. 2050 मेरेन गोंयकार कसो तानेन फडफडोन मरपाचो आसा हे फिगर तेणी लोकां फुडें दवरले. सो इतले विशय आनी भरपूर विशय आसा जे विरेशान घेतलेले आसा. पूण हे सगळे विशय घेता आसतना जो अभ्यास करपाक जाय तो विरेशान हो अभ्यास केलो. विरेश हे सगळे स्टडी केले, अंडरस्टँड करून घेतले आनी ते विशय सगळ्यांचे लोकांचे मांडले. आनी भरपूर बाकीचेय विशय आसा जे तेणी मांडलेले आसा. मागीर तेचो मरिनाचो विशय जावन ना त्याच्या कॉन्स्टिट्युन्सींतले सगळेच विशय जावं, उदकाचो विशय जावं, ना जाल्यार हेरिटेज सायट प्रोटेक्ट करपाचे विशय जावं, हे सगळे विशय विरेशान बऱ्या रितीन मांडले. तेका लागून तेका आमी कॉंग्रेच्युलेट करता आनी सगळ्या लोकांक सांगपाक सोदता की जो तुमी आशिर्वाद, जो सपोर्ट आमकां तुमी दिल्यात तो असोच तुमी दिवचो, तो आनी वाडपाक जाय. कित्याक एक आमदार जर एसेंब्ली हालोवपाक शकता, एक आमदार जर गोंयकार कोण हें थंय डिफायन करपाक आनी दुसऱ्या आमदारांक उलोवपाक लावपाक शकता, जाल्यार इमेजीन करा फाल्यां ह्याच एसेंब्लीन RGचे 10 ना 15 ना 20 आमदार जेन्ना जातले, नाल्यार 21 आमदार ना 22 आमदार जातले, तेन्ना कितें जातलें तें. तेन्ना गोंयकाराक 100% न्याय मेळटलो. गोंयकाराक रस्त्यार येवचें पडपाचें ना, एक्टिविस्टांक रस्त्यार येवपाचें पडचें ना, सामान्य जनतेक रस्त्यार येवचें पडचें ना. प्रत्येक जाणांक न्याय तेच्या घरा कडेन मेळटलो. प्रत्येक जाणांक न्याय हो अश्योर्ड आसतलो आनी प्रत्येक जाणांक न्यायाची गॅरंटी आसतली. सो सगळ्या लोकांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा की तुमी आमकां तेंको दिल्यात, सपोर्ट दिल्यात. आमच्या आमदाराक तुमी एसेंब्लीन पावयल्यात, स्पेशली सांतांद्रेचे लोक जेंच्यांनी आमच्या आमदाराक भितर पावयला. तेका लागून आयज गोंयकारांचो आवाज म्हणून, गोंयकारांचो विश्वास म्हणून विरेशाक थंय उलोवपाक मेळटा, आपले विशय मांडपाक मेळटा. देव बरें करूं. ऑपोजिशनाचो कितें रोल आसा? ऑपोजिशनाचे जेन्ना स्टार्टींग आमी पळयलें की विरेश एकटो जाल्लो, मागीर जसो जसो एसेंब्ली फुडें वचपाक लागली तेन्ना कळ्ळें की तेन्ना अशें जालें की सगळ्या ऑपोजिशनाक एकठांय येवचें पडलें. सगळें ऑपोजिशन एकठांय येयलें आनी तुमी पळयलें सेकेंड लास्ट डे जेन्ना कॉमुनिदाद बिलाचेर जेन्ना सरकारान तें बिल पास केलें, जेन्ना हे मायग्रंटांचे बस्ती करपाचें बिल जेन्ना हे पास केलें, तेन्ना सगळे ऑपोजिशन MLAs हा हे वांगडा रावले. वांगडा तेंच्यांनी जॉयंट प्रेस कॉन्फरन्स स्तंभा कडेन घेवन, थंयसर अशोक स्तंभा कडेन घेवन तेंच्यांनी ती प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. आनी विरेशाकूय जो सपोर्ट मेळपाक जाय आसलो ऑपोजिशना कडल्यान तो ह्या फावटी बऱ्या रितीन मेळ्ळो. स्पेशली ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमाव हेच्या कडल्यान विरेशाक एज अ ऑपोजिशन लिडर म्हणून सपोर्ट मेळ्ळो आसा. मागीर विजय सरदेसाय हेच्या वांगडा आमी थोडी कॉलिंग अटेन्शन घातलेली, तेच्याय कडल्यान आमच्या विरेशाक सपोर्ट मेळ्ळो. सो बाकीचे जे आमदार आसा तेंच्याय कडल्यान विरेशाक ऑपोजिशन आहा तेंच्या कडल्यान बरो सपोर्ट मेळ्ळो. सो तेंकांय आमी थँक्यू आनी देव बरें करूं म्हणटा. विधानसभेत तुम्ही पावर दाखवला आपल्या आता तुमचे लिडर असतात तुम्ही पयलींच्या भशेन तुमचो तो पावर म्हणटा तो ग्राउंडार केन्ना दिसूंक मेळटा? ग्राउंडार म्हणजे कशें आसा, तुमकां आमी सांगलें की हेच्या पयलीं जेन्ना आमी आमची जी वर्किंग स्टायल आसा ती आमी जेन्ना आमी नोटीस केलें की आमचो मॅक्झिमम टायम आसा हो रोडाचेर वयता, म्हणजे रस्त्याचेर वयता, इश्यूज घेवपाक वयता. सो आमची स्टायल मातशी चेंज जाल्या. ह्या फावटी आमी मॅक्झिमम लोकां कडेन वयता, लोकांक कनेक्ट जाता, जे वोटर आसा तेंच्या कडेन पर्सनल कनेक्ट जाता. जेन्ना आमी इश्यू घेवपाक वयता तेन्ना अशें जाता की आमी रस्त्यारूच तो इश्यू घेता, रस्त्यारूच लोकांक मेळटा आनी ते लोक आपल्या कामाक वयता, आमी आमच्या कामाक येता. सो हें जावपाक जायना. सो जो कनेक्ट आसलो पळय तो डिसकनेक्ट जो आसलो पळय तो कनेक्ट करपाक लागून आमची स्टायल मातशी चेंज जाल्लेली आसा. पूण जे इश्यूज आमी घेवपाक जाय आयज ते इश्यूज आमी घेतात. थोडे कडेन आमी व्हिडिओ करिना, पूण आमचे भुरगे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान वचोन RTI घालून पंचायतीन वचोन तेंच्या कडेन सॉल्व जो करपाक जाय इश्यू आमच्या तरेन दुसऱ्या तरेन आमी तो सॉल्व करपाचो आमचो प्रयत्न चालूच आसा. पूण जशें जशें इलेक्शन येतलें तेन्ना आमचे भुरगे तुमकां भायर दिसतले, आमचे व्हडले व्हडले इश्यू घेताना दिसतले. बट सद्या जो टायम आसा तो लोकांक कनेक्ट करपाचो, वोटरां कडेन पावपाचो, तांकां अंडरस्टँड करपाचो. आनी आयज जे विरेचे परफॉर्मन्स जे आसा
तेच्या फाटलो जो रिजन आसा ते हे आसा की हे जे टीम मेंबर्स आमचे आसा रेव्होल्युशनरीज आसा ते लोकां कडेन वयता, इश्यूज अंडरस्टँड करतात आनी ते विरेशा कडेन दितात. सो ताका लागून आमकांय ते उलयतना एक क्लॅरिटी मेळटा आनी ते क्लॅरिटी जर मेळटले जाल्यार आमकां लोकां कडेन चड टायम स्पेंड करपाक जाय अशें आमकां दिसता आनी ते म्हाका दिसता तेजो रिजल्ट आमकां ह्या एसेंब्लीन मेळलो. ते सामके तरी टर्न करतले आनी विश्वजीत राणेन विरेशाक मदान पासून पडटा. पळय हे दोनूय जे आमदार आसात नाल्यार बाकीचे आमदार तो निलेश काब्रालानूय पोगोच्या टायमार विरेशाक हें केलां, हे सगळे लोक पळयत आसा आनी लोकांक लोक हेचेर विचार करीत आसा की जो आमदार जो रुलिंगेचो आमदार विरेशाची फकाणां मारता तो गोंयकारांची फकाणां मारता, जो पोगोची फकाणां मारता ती पर्सन ऑफ गोवन नीज गोंयकारांची फकाणां मारता, हे सगळ्या लोकांनी तकलेन दवरलेलें आसा. आनी हांकां हे जे आमदार जे बोवाळ मारता पळय तांकां पयलीं म्हटल्यार गोंयकारांची मताची गरज ना, तेंच्यांनी आपआपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितलेशेच झोपडपट्टी करून दवरलेले आसा, इल्लिगल वोटर करून दवरलेले आसा, काब्रालानूय दवरलेले आसा, मायकलानूय दवरलेले आसा, विश्वजितानूय दवरलेले आसा. आयज जर आमी मायकल लोबोची कॉन्स्टिट्युएन्सी घेयत कलंगूट जाल्यार कलंगूट मोर दॅन 8,000 आयज मायग्रंट वोटर्स आसा. जर आमी कुडचड्यार घेयत जाल्यार कुडचड्या मोर दॅन 5,000 to 5,500 मायग्रंट वोटर्स आसा. आनी जर आमी विश्वजीत राण्याची घेयत जर वालपय कॉन्स्टिट्युएन्सी घेयत जाल्यार थंयसरूय ऑलमोस्ट 8,500 प्लस मायग्रंट वोटर्स आसा. आनी ह्या मायग्रंट वोटरांक सपोर्ट करपाक लागून गोंयकारांक फोंडान घालप आनी गोंयच्या MLAक थंयसर टॉन्ट करप आनी डिस्टर्ब करप हेंचें काम आनी ते तितलेंच करपाक शकता. आनी विश्वजीत राणे आमकां तूं मदन म्हण, आमकां तूं आनी कितें म्हण, नाजाल्यार आनी तूं आमकां डिस्टर्ब करपाचो हें कर ना धमकी दिवपाचो प्रयत्न कर. तुका आमच्या भुरग्यांनी घाम काडून तुजी IIT आसा पळय ती भायर धांवडली, तुका पांयां पडपाक लायलो, तुका रडपाक लायलो. ह्याय फुडें आनी 1.5 वर्स आसा. ह्या 1.5 वर्सान तुका आनी कितले आमी रडयतले आनी कितें जातलें तें तूं उगडास धर. आनी मायकल लोबोक तेका तर आमचे भुरगे दीस रात रडयत आसता, तेका एक्सपोज करीत आसता, तेका लॉज ना. मायकल लोबो एक निलाज म्हणजे लॉज नासलेलो MLA म्हणटा पळय तो मायकल लोबो. तेका कितेंय म्हणटा खेतेक अशें आसता, त्या खेत्याक तेका सांगपाक सोदता हांव की जे तूं हांसोन दाखयता पळय तुजे हॅपीडंट ते दांत, हें हांव मुद्दाम ही लँग्वेज उलयता कित्याक जेन्ना आमच्या आमदाराक तूं एसेंब्लीन जेन्ना तूं डिस्टर्ब करता तेन्ना तुजी लायकी नासता. कित्याक तूं भाड्याचो आमदार, तुका भाड्या गेला BJPन आनी त्या भाड्याच्या आमदाराक थंयसर रायट ना आमच्या आमदाराक डिस्टर्ब करपाक. तुजी फक्त थंय 8,500 तुजी जी मतां आसा मायग्रंटाची म्हणून तूं गोंयकारांक तूं केअरलेस करूं नाका. ते गोंयकार जे बाकीचे जे 13-14 हजार जे गोंयकार आयज कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा पळय ते तुका दाखयतले ह्या फावटी की तुजी लायकी कितें आहा आनी तुजी जागा खंय आहा. देव बरें.